नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. कांय उद्देजक हानिकारक उदक रसायनां दर्यांत आनी न्हंयांनी सोडटात, हाका लागून सैमीक उदका स्रोतांचो उदक इबाडटा आनी प्रदुशीत जाता. सरकार अशें करपी आस्थापनांचेर कारवाय करताच, मात उद्देग करतना तातूंतल्यान गोंयचो सैम इबाडचो ना हाचो विचार उद्देजकांनी करप गरजेचें आसा, अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. उद्देगीक वचणुकांनी तयार जावपी कोयराचो विलो लावप गरजेचें. हे खातीर दरेक उद्देजकान गांभीर्यान लक्ष दिवपाची गरज आसा. उद्देगीक वचणुकांनी ETP प्लांट आसप म्हत्वाचें आसा. जो उद्देजक ताच्या कोयराचो रितसर विलो लायना ताचेर कारवाय जातली, अशी शिटकावणी मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिला. उद्देजकांनी कोयरांतल्यान उर्जा निर्मिती वा हेर पर्याय कशा पद्दतीन तयार जावं येता ताचो अभ्यास करचो. सगळेंच सरकार करपाक शकना. सरकार फकत तेंको दिवंक शकता, मात तुमच्या कोयराचो विलो लावपाची लागपी साधनां सुविधा तुमीच उबारपाक जाय, अशें डॉ. सावंत हांणी म्हळां. केंद्र सरकारच्या शिक्षण मंत्रालयान राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2024 खातीर पात्र शिक्षकां कडल्यान ऑनलायन नामांकनां मागयल्यात. नॅशनल अवॉर्ड्स फॉर टीचर्स.एज्युकेशन.gov.in ह्या पोर्टला वरवीं ऑनलायन नामांकनां स्विकारपाक सुरवात जाल्या. 27 जून सावन उक्ते जाल्ल्या ह्या पोर्टलाचेर 15 जुलय मेरेन नामांकनां भरपाची मेकळीक आसतली. पोरूं वर्सा सावन राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कारा खातीरच्या नेमावळीत बदल जाल्यात. हे बदल नॅशनल अवॉर्ड्स फॉर टीचर्स पोर्टलाचेर पळोवंक मेळटात. ह्या पुरस्कारा खातीर पात्र जावपाक उणेंच 10 वर्सांचो शिक्षणीक अणभव आसचो पडटलो. जिल्हो तशेंच राज्य निवड समिती वरवीं ह्या अर्जांची छाननी जातकच केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयान नेमिल्ल्या स्वतंत्र यंत्रणे वरवीं राष्ट्रीय पुरस्कारा खातीर शिक्षकांची निवड जातली. सगळ्या माध्यमीक तशेंच उच्च माध्यमीक विद्यालयांच्या शिक्षकांनी हाची नोंद घेवची, अशें शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे हांणी मागलां. गोंयच्या रेशन कार्ड आशिल्ल्या नागरिकांनी तांचें आधार कार्ड रेशन कार्डा कडेन जोडप बंधनकारक आसा. रेशन कार्डाक आधार कार्ड जोडपा खातीर सरकारान आतां मुजतवाड केल्या. गोंय नागरी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार खात्यान ही मुजतवाड 24 सप्टेंबर मेरेन वाडयल्या, अशें कळीत केलां. जांची रेशन कार्डां आधार कार्डा कडेन लिंक केल्ली ना ती रेशन कार्डां रद्द जातलीं, अशें नागरी पुरवण खात्यान कळीत केलां. धान्य पुरवठो गरजेवंत घटकां मेरेन पावता काय ना ताचो थेट डेटा ह्या पद्दती वरवीं खात्याक मेळटलो. तशेंच बोगस रेशन कार्डां आनी धान्याचो काळो बाजार जावचो न्ही म्हूण ही पावलां सरकारान उबारल्यांत. धान्य वांटपांत पारदर्शकता आसची, तसोच ताचो हिशोब आसचो म्हूण आधार कार्ड रेशन कार्डाक जोडपाची प्रक्रिया सरकारान चालीक लायल्या. गोंयांत अक्षय उर्जा कितल्या प्रमाणात तयार करप शक्य आसा हाचे विशीं दिल्लीत वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार आनी केंद्रीय अक्षय उर्जा मंत्री प्रल्हाद जोशी हांच्या मदीं चर्चा जाली. केंद्रीय अक्षय उर्जा मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी ट्वीट करून ही म्हायती दिल्या. गोंयांत अक्षय उर्जा तयार जाली जाल्यार अर्थवेवस्थेक उर्बा मेळटली. अक्षय उर्जे सयत इंधन निर्मिती आनी राज्याच्या अर्थवेवस्थेक उर्बा दिवपी विशयांचेर चर्चा जाल्ल्याची म्हायती केंद्रीय मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी ट्वीट करून सांगल्या. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी दिल्लीत केंद्रीय अक्षय उर्जा मंत्री प्रल्हाद जोशी हांची सदीच्या भेट घेतली. प्रदूषण विरहीत वीज निर्मिती प्रकल्पांक सरकार येवकार दितले, अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी हें पयलींच स्पश्ट केलां. केंद्रीय वीज राज्यमंत्री तशेंच उत्तर गोंयचे खासदार श्रीपाद नाईक हांणी लेगीत गोंयांत वीज निर्मिती प्रकल्प हाडपाक यत्न करतले, अशें आश्वासन दिलां. राज्यांत विजेची निर्मिती जायना. विजे खातीर गोंय केंद्र तशेंच भायल्या राज्यांचेर निंबून आसा. ह्या फाटभुंयेर सौर उर्जा, पवनचक्कीच्या आदारान वीज निर्मिती करपाचे यत्न सुरू आसा. गोंयच्या आदिवासी समाजाच्या लोकां खातीर केंद्र सरकारान राजकी तशेंच अर्थीक मळावेल्यान मजत करची, अशी मागणी करपी निवेदन गोंय विधानसभेचे सभापती रमेश तवडकार हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां दिलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे सभापती रमेश तवडकार तशेंच आदर्श संस्था आनी भाजपाच्या काणकोणच्या वांगड्यांच्या शिष्टमंडळान भेट घेतली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.